माडाचो बरो उपयोग जाता असो दिसलो जाल्यार माडाची काळजी घेतले, नाजाल्यार आता मोठ्या प्रमाणात माड मारपाक लागल्यात। हस्तकलाकार रामकृष्ण गावडेची ही उतरां दिवचले ताणे माडाच्या चुट्टापासून विविध आकर्षक आणि डेकोरेशनाच्यो वस्तू तयार करपाची कार्यशाळा घेतली। भुरग्यांमदी पर्यावरणाचे बाबतीत बरे प्रबोधन जाले। दिवचल सार्वजनिक गणेश मंडळाचो कार्यक्रम अध्यक्ष नरेश कडकडेन ह्या वर्कशॉपाची जबाबदारी पेल्ली। देके कुशीच्या शाळा स्कुलांतल्या भुरग्यांक आफोवन हाडली आणि गोयचो फामाद हस्तकलाकार रामकृष्ण गावडेक पाचारण केलो। ताणे भुरग्यांक ओल्या चुट्टापासून कशे तरेन आकर्षक वस्तू तयार करू येता, त्यो डेकोरेशनाक वापरू येतात आणि थर्माकोलाचो घातक वापर टाळू येता तेवूय समजावून सांगले। आम्ही जे हांगासर गणेश चतुर्थी आसा, सार्वजनिक गणपती जो बिचोलेन आसा थंय आमी एक कितें केलें की आमी डेकोरेशन करता आसतना एक तकलेन आयलें की कमिटीन म्हणलें की एक भुरग्यांकूय आमचे शिकयचे हांगासरले सो शाळेच्या भुरग्यांक आतां आमी स्कुलाच्या भुरग्यांक हाडले हांगासर आनी ते भुरग्यां खातीर एक वर्कशॉप म्हणजे आमी जे डेकोरेटीव आयटम हांगासर लायले तांचे थोडेशे प्रेजेंटेशन ताका केलें आमी आनी आतां मल्लाचे जे 6-7 प्रकार आसा तांचे प्रेजेंटेशन थोडेशें केलें ताका आणि जे वर्कशॉप घेवन जे कितें भुरगे तयार करतले ते थोडेशे आयटम कशे डेकोरेशनान लावपाक शकता हे तांकां प्रत्यक्ष पळोवपाक मेळटलें। अशे पद्दतीचो थोडोसो आमी वर्कशॉप आयच्या खातीर अरेंज केला। गोंयभर म्हणजे वेगवेगळ्या जाग्यांनी जाता वर्कशॉप, पूण स्टुडंट्सां खातीर जालें जाल्यार ते आमचें टिकून उरतलें, आमचें दायज जें आसा तें टिकून जर आमी दवरतले जाल्यार अशे पद्दतीची वर्कशॉप सगळ्याक जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता। आमी माडाच्या पानापासून खूबश्यो गोष्टी करूं शकता। थर्माकोल आमी यूज करूंक जायना, आमच्या पर्यावरणाक खूब हानिकारक। आमी आयज हांगा फर्स्ट टायम आयला, पूण आमकां पानापासून खूब कितें दिश्टी पडटा तें म्हाका पण खूब बरें दिसलें। हार्ड तरी आसा पूण करपाक इजी, हार्ड दिसता पूण करपाक इजी। अशें जर आमी करीत रावत जाल्यार आमच्या पर्यावरणाक नुकसान जावचो ना। थर्माकोल आमी यूज करूंक जायना। आतां शिकयतात तें खूब म्हत्वाचें आसा, म्हणजे आतां ह्या जगान थर्माकोलाचो खूब यूज जाता। तेच्या शिवाय जर आमी हे चुट्टांची कितें डेकोरेशन करपाक गेले तें खूब युजाक पडटलें आनी बरें बी दिसतलें आसा। थर्माकोल यूज करीत जाल्यार तें मागीर फाल्यां काळ ती जळयतलें आनी तेजें पोल्यूशन जातलें, पूण चुट्टांचो चड पोल्यूशन जायना, सो हें खूब हेल्पाचें आसा। आनी हितून एक नवीन अशी हॉबी सुद्दां येता, ती कितें शिकपाक मेळटा। मागीर कितेंय बी युजाक आमी अशी आयडियाज आमची काडून आमची कितें तयार युनीक करूं शकता।